like, subscribe, and get notified. आणि आम्ही हांगा फातोर्डा पुलीस स्टेशनार येवपाक कारण म्हणल्यार आमच्या आवती मडान तो नरेश म्हणून एकटो आसा मारवाडी, तो जनरल सुरेश तो जनरल स्टोर आसा तेगेले आनी तेणें आमगे मुस्लिमा बद्दल इस्लामी बद्दल तेणें हँड्रेड कितें घातला, स्टेटस घातला तेणें आनी तेजे बद्दल पळय सगळे ते पोस्टर बीन आसला तेगेले कितें कितें घातला ते आमी सद्या मडगांव पुलीस स्टेशनार सुद्दां तेगे कंप्लेंट घातला आनी आतां हांगा फातोर्डा दिल्या आमी आश्वासन धरता की आमचे गव्हर्मेंटा लागीं आनी आमच्या फातोर्डा पुलिसान लागीं हे तेजेर सक्त कारवाई घेवपा जाय कित्याक पळय आमी रावता पिसफुली हांव स्वता म्हाजें सांगता कित्याक हांव हावजीमडात जल्मला आनी थंय वाडला आनी सगळें वळखता आमकां ना म्हणना म्हणपाचें कारण कितें पळय आमी तें आमचें थंय चाय आसा चाय छत्रपती शिवाजी चाय थंय केन्ना वचून पळय तूं सगळ्यां चड मुस्लीम आसता च्या पिवपाक आनी तूं मुखार दिनेश हॉटेल आसा सकाळीं तूं केन्नाय सगळ्यां चड मुस्लीम आसता कित्याक आमी तशी भेदभाव पळयना ताका लागून आमी त्या हॉटेलांत पळयता त्याच्यातल्यान आमी थंय पावपा नाशिल्ले आनी तो आनी एक तो UP बिहाराचो भुरगो आसा एक ल्हान थंय तो इडली बी विकता सकाळीं तो केन्ना चुकून तुमी पावता जाल्यार पाव सगळ्यां चड गर्दी थंय आसता आनी कितें जागो नासता थंय बसपाक तो हिंदू भुरगो कित्याक घालता तें आमी कित्याक पिसफुली आमी वांगडा रावता तें त्या खातीर आमी तांकां गिराक घालता आमकां तशी चिंतप ना पूण हेणें तें केलां पळय आनी हेका आमी गिराक घालूंक आमी मुस्लिमान हेका मुखार काडला पूण हाणें अशी उलोवप न्हू आनी अशी स्टेटस घालप न्हू एजंट पयलीं सुद्दां तेणें घातिल्लें गेल्ल्या वर्सा सुद्दां ताका कोणें सांगिल्लें बाबा पिसफुली तूं काड आनी ह्या फावटी सकाळीं तेगे दारा फुडें वचून तेगे शॉपा कडेन वचून मरे आमच्या भुरग्यान मरे ताका सांगलां बाई तुवें स्टेटस घातला पळय हें सारकें न्हू आमी ताका डायरेक्ट हार्म करपाक वचूना ताका पिसफुली सांगलां पयलीं आमी तरी पूण तो पळय तेगे कितले कापासता पळय तेजी तेणें स्टेटस काडूं ना आज सांग पळया आतां आमच्या जाग्यार कोण दुसरो आसतलो तो जातालो ताका रावपा स्टेटसाचेर कितें घातलां तेणी कितें पळय सगळें आसा फोटोस आसा पळय एकूच घालूं ना तेणें कंटिन्युअस कितले जायते घातला तूं हांगा घातला पळय दाखयता पळय एक हांगा तुका 7-8 हांगा दाखयता एक फाटी घालूं ना तेणें 2 फाटी जाली तेजी पुलिसै कंप्लेंट दिली तुमी हय पळय दोन्ही कंप्लेंटी दिल्या ते रिपोर्ट आसा आतां थंय दिला मायना कुर्तरी दिला मडगांव दिला फातोर्डाय दिला आनी आमची PI आमची पुलिसां तेंचे कडेन आमची मागणी आसा Watch on Herald TV.